आमची सगळी वाहनां आसा ती दर सोमारची पालखी आमची 16 पेण्यांची जाता. बाकीची वाहनां 8 पेण्यांची. आता बाकीचे रथ जे आसा तांकां पेणी नासता, रथ ओडीत कंटिन्युअस करता, पण आमचो जो रथ आसा तो 8 पेण्या जाता, 8 पेणी आसता ताका. आनी प्रत्येक पेण्या एक नाल्ल फोडटा. बाकीच्या देवळांनी एकदां नाल्ल फोडले की पर कंटिन्युअस वचपाचो. मंगेशी अशें ठिकाण आसा की प्रत्येक पेण्या नाल्ल लोक इतले आसता की प्रत्येक पेण्या नाल्ल फोडटा आमी, फोडपाक मेळटा. आमच्या महारथोत्सवाक जर कवळचो जे कमिटी आसता त्या कमिटी सेक्रेटरी पयलो मान आसता की नाल्ल फोडपाचो, मागीर हो आमचो देवाचो नाल्ल फोडलो वता. तर हे जे रथ जो वयर पयलीं आमचो धाकटोच आसा, पूण ताका वयर स्ट्रक्चर उबो केलो जाता. हाका 8 दीस वता काम करपाक, सगळें रथाचें बांदपाक आनी गुडयो बांदून सगळें करपाक. तर तांकां फायनान्शियल हेल्प वेवस्था जी आसा तांकां रेनोवेशन बार्टर सिस्टम प्रमाणे तर नाल्ल फोडलो वता हो तांकां सगळ्या 12 घरांक वांटलो वता. आनी आतां ह्या कामाक आमचो मेस्त लागता जें काम करपाक. तर एक मेस्ता पेणे म्हण आसा, तर ते नाल्ल मेस्ता पेण्याचे नाल्ल त्या मेस्ताक वता. कारण हे जे हाका कित्याक रथ बांदपाक किंवा कित्याक मेस्ताचो तितलोच हेल्प लागता आमकां. ताका हें नाल्ल ताका म्हूण दिलें जाता.